आमकां सुप्रिया शेट्टी यांच्याकडे की तसेच आमकां व्हाईस चेअरमॅन येवकार Ravindra Bhavan, it has been not active for last 1.5 year. So when it will be activated? No, it was very much active. I think our chairman, Jayant Jadhav and Dr. Dharmendra, I think दोन मेंबर सुद्धा असताना त्यांनी बऱ्यांतले बरे काम केला. कितलेशे कार्यक्रम चालूच आसले. आता पळोवपाक गेल्यार न्यू कमिटी जी काडला एकान एक बरो कलाकार जावन आसा आनी तेणी केन्ना केन्ना बऱ्यांतले बरे हे क्षेत्रांत काम केल्लें आसा. हेजो निकाल असो जातलो की सगळ्यान सुंदर प्रोग्राम बरे प्रोग्राम मुर्मुगांव तालुक्यात तशेंच आख्खे गोंयांत हांगा पळोवपाक मेळटले. तेंचे दोनूच प्रश्न सुटावो करपा जाय जे हांव मान्य मुखेलमंत्र्याक उलयतलो, गोविंद गावडे कडेन उलयतलो. चड फंड्स आमकां मेळपा जाय. जे फंड्स येता ओन्ली मेंटेनन्सा वयता. कशें म्हूण ते कार्यक्रम करतले हो एक सुटावो पयलो जावपा जाय. दुसरें आतां इफी आसा, फाल्यां आनी खंयचे दुसरे फेस्त येतले. हे केन्ना व्हडले व्हडले उत्सव जाता, फेस्तां जाता, कार्यक्रम जाता तेन्ना बरे प्रोग्राम वास्कोय दिवपा जाय. म्हणजे मुर्मुगांव तालुक्यांत दिवपा जाय. नाल्यार ते फक्त पणजे नाल्यार मडगांव अशें जावपा जायना. हें हांव डेफिनेटली एन्श्योर करतलो की असले कार्यक्रम हांगा जावपा खातीर आमचे कलाकारांकूय एक्सपोजर मेळपा जाय. आमचे कलाकारांकूय पळोवपा मेळपा जाय बाबा इतले ते बेस्ट परफॉर्मन्स करता, आपुणूय त्या स्टँडर्डार पावपाक शकता आनी फाल्यां पावतलोय बीन आनी खूब जाण पावले आसा. ताका लागून ह्या क्षेत्रांत काम जातलें. Sir, the major issue Ravindra Bhavan is facing is there are the government offices which are there. So what and how it will be? ना ते सुद्दां तेंची स्पेस कला म्हणजे रवींद्र भवन ती स्पेस रवींद्र भवनाकूच दवरपा जाय. तांकां टेम्पररी म्हूण घातलेले ते अजुनूय हांगा दे आर पार्क्ड हियर. दिस इज नॉट रायट. आय वील ट्राय टू मेक ऑल्टरनेट अरेंजमेंट टू सेंड देम अवे फ्रॉम हियर सो दॅट दे कला मीन्स रवींद्र भवन गेट्स देअर प्लेस बॅक फॉर कला एक्टिविटीज. Sir, any IFFI related events we can handle at Ravindra Bhavan? There is nothing we cannot handle. I think we got very competent people here. My two honorable MLAs are there. They also can handle anything, and the chairman of Ravindra Bhavan, Jayant Jadhav, also can handle anything. Such a kind problem. So we can expect some IFFI. Yes, screening. of course. I will be taking it up right away. आज रवींद्र भवनची आज कमिटी डिक्लेअर जाल्या आनी आज खूब बरें दिसता. 1.5 वर्स जालें ही कमिटी डिक्लेअर जावन आशिल्ली. म्हाका दिसता खंय तरी रायट टायमार ही कमिटी डिक्लेअर जाल्या आनी आतां आमचें व्हडलो जो ऑडिटोरियम आसा जाचे खातीर वास्कोच्या न्हय मुरगांवच्या सगळ्या जनतेक त्रास जातालो तो ऑडिटोरियम पसून फुडल्या डिसेंबर पर्यंत आमी रेडी करपाक सोदता. सो ह्या कमिटी कडल्यान हांव तांकां पयलीं शुभेच्छा दिता आनी आज सगळ्या मुरगांव तालुक्यांतल्या कलाकारांची जावं लोकांची जी एक आस आसा तांचे कडल्यान की हांगा बरे बरे कार्यक्रम जावचे, बरे बरे प्रोग्राम जावचे, आमची तियात्रां जावची, गॅदरिंग्स जावची. सो म्हाका पूर्ण विश्वास आसा जी आज ही कमिटी आसा ती आमच्या मुरगांव तालुक्यांच्या प्रत्येक लोकांची जी एक अपेक्षा आसा तांचे कडल्यान ते पूर्ण करतले. आनी आमचो ऑनरेबल मिनिस्टरानूय आतां सांगला तशें आमी तांकां प्रेस केला की बरे बरे प्रोग्राम वास्को हाडचे म्हणून. जाल्यार आमी सदांच पळयता की मुरगांव तालुका एंडाक पडिल्ल्या कारणान आमकां सायडीन दवरतात आनी बरे बरे प्रोग्राम सगळे पणजे आनी मडगांव वता. सो आमी ऑनरेबल आमचे CM प्रमोद सावंत सर ताजे कडेन उलयतले. गोविंद गावडे सर जो ह्या कला क्षेत्रांनी भारताचो मंत्री आसा तांचे कडेन उलोवत आमच्या मुरगांव तालुक्याच्या जनते खातीर बऱ्यांतले बरे प्रोग्राम हाडपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. तशेंच जी फेस्टिवल जाता इफी जावं नाल्यार पर्पल फेस्ट जावं हांगाय बी एक सेंटर करून आमच्या मुरगांव तालुका खातीर एक सेपरेट कितें तरी पर्पल फेस्ट आमी पयले लास्ट टायम जाले सगळे पणजे जाले मडगांवूय जाले थोडे प्रोग्राम. सो थंय हांगाय येवचे, हांगाय आमच्याय लोकांक तांचे कडल्यान इंटरेक्ट करपाक मेळचे. इफीचे बरे बरे प्रोग्राम हांगाय स्क्रिनींग जावचे. रवींद्र भवन स्टार्ट जालें जाल्यार तेन्ना ते स्क्रिनींगूय करपा जाता. सो हातूंत कितें जाता की मुरगांव तालुक्याच्या सगळ्या जनतेक एक आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा आनी एक बरो एक्सपोजर मेळटा. एवरीबडी इज व्हेरी हॅपी टुडे कित्याक आयज न्यू कमिटी इंडाक जाल्लेली आसा एंड विथ द ब्लेसिंग ऑफ आवर ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर ट्रान्सपोर्ट पंचायत तशेंच आमचे पालक मंत्री श्री मोविन गुदिना सर. आनी आयज जी कमिटी इंडाक जाल्लेली आसा न्यू कमिटी इट्स ऑल फ्रॉम चडशे लोक जे आसा ते कला क्षेत्राचे लोक आसा
आनी तेच्या भितर आमकां यंगस्टर्सूय आसा तशेंच आमची महिला रिप्रेझेंटेटीव हे सगळे हे कमिटी भितर आसा आनी म्हाका जशें आमच्या सरान मोवीन सरान सांगलेलें आसा की जे सीएमा कडेन उलोवन एक एडिशनल फंड्स हाडपाचो जो प्रयत्न आमचो आसा तो मेन टार्गेट आसा कित्याक जे पयशे येता ते पयशे रवींद्र भवनाच्या आमच्या एक्टिविटीजाक पावना सो चड एक्टिविटीज करपाक आनी बरे बरे प्रोग्राम हाडपाक लागून आमकां खंय तरी फंड्साचे अरेंजमेंट करूंक जाय आनी ते आमचे मोवीन सराच्या लिडरशिपाच्या अंडर 100% जातले सो आमी अपेक्षा दवरता की ते फुडें आमच्या रवींद्र भवनाक एडिशनल फंड मेळटले आनी ही जी कमिटी आसा म्हाका दिसता हेचे भितर बऱ्यांचो बरो वावर आतां हे फुडें तुमकां रवींद्र भवनान पळोवपाक मेळटलो कमिटी नासतना आमचे चेअरमॅन आनी वायस चेअरमॅनान हे रवींद्र भवनान जाता तितली एक्टिविटीज चालूच दवरलेली आनी फुडाराक आमकां एक बऱ्यांचे बरे प्रोग्राम्स आनी एक्टिविटीज हांगा लोकांक लागून मुर्मुगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक लागून हासील जातली न्यू कमिटी इंडक्ट जाल्या फुडली रणनीती कितें तुजी खरं म्हटलं आज खुशीची गजाल की आमच्यामध्ये आमचे आदरणीय मंत्री श्री मोहीन गुदिन्हो सर आसात संकल्प आमोणकर आमदार दाजी साळकर आसात नवीन कमिटी जाल्या सगळे कलाकार मेळ्ळ्या आमी जरी 1.5 वर्सां कमिटी नासली पण हांवें दोतोर धर्मेंद्र प्रभुसान काम बंद दवरूंक ना कार्यक्रम बंद दवरूंक ह्याच प्लॅटफॉर्माचेर एकांकिका घेताले संगीताचे कार्यक्रम घेताले अनेक वर्कशॉप घेतले अनेक क्लासीस चालू आसा तबला हार्मोनियम कीबोर्ड कथक वोकल क्लासीस चालू आसा पूण ही नवीन कमिटी मेळटकच आनी एक उर्बा मेळ्ळा आनी एक म्हाका सपोर्ट मेळ्ळा आनी मोठ्या पद्दतीन आमचो नवीन ऑडिटोरियम ही स्वतंत्रवीर सावरकर डिसेंबरान सुरू जाता तितून अनेक कार्यक्रम करतले व्हडल्या प्रमाणात कार्यक्रम करते आनी वर्कशॉप ऑर्गनायज करते अनेक वर्कशॉप आमी केले आतां सुद्दां आमचो आकाश कंदील जालो आर्ट ऑफ स्पिकींग जालो आतां परवाच्यान सुगम संगीताचो जाता हेज्या पयलीं थिएटर आर्ट जाता अशे अनेक वर्कशॉप अनेक कार्यक्रम आमच्या मुर्मगांव तालुक्यांतली जे कलाकार आसा जी भुरगीं माणकुली भुरगीं सिनियर सिटीजन सगळ्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवप आनी समाजान कलेच्या माध्यमांतल्यान एक बरेपण जावप म्हणजे एक मनीस जर कला शिकत कलेच्या क्षेत्रांत आसत जाल्यार तेजी फॅमिलीचें घर बरें आसता हेज्या खातीर आयिल्ले मंत्री आमदार श्री गोविंद गावडेजी दोतोर प्रमोद सावंत गोविंद गुदिन्हो संकल्प आमोणकर ताजे सगळ्यांचे आभार मानता की आमकां ही नवीन कमिटी दिल्या बद्दल देव बरें करूं वंदे मातरम